सगळ्यात पयलीं म्हणटा ते आज 14th एडिशन आमी SKF रिवर मॅरेथॉन पळयता आनी एक धाकटे प्रमाणान स्टार्ट जाल्ले म्हणजे पयलीं बायणा बिचा वयल्यान आमी स्टार्ट केले आनी तेन्ना 5 किलोमिटर आनी हे आमी कुट्टाळे पर्यंत हे करताले आनी करून करून मागीर चिखले जॉगर्स पार्कान गेले आनी आतां ताचें स्वरूप येदें मोठें जालां म्हणजे सगळो खंयचो येता तितलोय जागो कमी पडटा आनी बरें म्हणजे कितें एक तर हांगा गोंयकारूच न्ही जाल्यार गोंयचे भायरचे पसून लोक महाराष्ट्र बेंगलोर UP हांगा सगळ्या कडल्यान लोक येतात आउट स्टेशन म्हणजे इंटरनॅशनल लोक पसून हांगा येवन रिवर मॅरेथॉनाक हें करता म्हणजे एक बरो रन जाता म्हणजे दर्याच्या सायडीन धांवपा खातीर तांकां मेळटा आनी हें सगळें पळोवन आमच्या मुरगांव तालुक्यात जाता पूण आनी उमेद जाता म्हणजे आमचे जेन्ना वास्कोकार हांगा येता तेन्ना तांकां पळोवन पसून आमकां खूब उर्बा येता उमेद येता आनी अशें करूनच म्हाका दिसता खुबशे आमी लोक रनिंगाकूय गेल्या थोडे फिटनेस जावपाक हें करतात आनी त्या खातीर हांव हाचे पुराय टीम म्हणजे SKFची हाजी तांकां स्पॉन्सर केलें म्हणून आनी वास्को स्पोर्ट्स क्लब म्हणजे जो हे ऑर्गनायज करता तांची पुराय टीम म्हणजे आतां तुमी पळयलें जाल्यार सकाळसून आतां पर्यंत सगळें वेरी वेल मेटिक्युलस प्लॅनिंग केल्लें आसा प्रत्येक रनराची कितें गरज आसा तांकां कितें गरज पडूंक शकता प्रत्येकाक कितें जाय हाची मेटिक्युलस प्लॅनिंग करून सगळें वेवस्थीत ऑर्गनायज ते करत आसा आनी वर्सान वर्स इतलें वाडत आसा एक वास्कोचो आमदार आनी मुरगांव तालुक्यान हें जाता म्हूण म्हाका खूब उमेद जाता.